दिगंबर कामतीच्या मायनिंग केशीतल्या अटकपूर्व जामीन अर्जाचेर सत्र न्यायालयान केस चालू आसा। सोमारा दिगंबरान SITच्या जापेचेर आपलो रिजॉइंडर फायल केला। तातूंत दिगंबरान बाजू मांडल्याची अशी: JB भिंगीन CRPCच्या 164 सकयल दिल्ले जबानीत SITन फेरफार केला। भिंगीची ती जबानी अनैच्छिक आशिल्ली अशें म्हणपाक कारणाय आसात। SIT आरोप करता तशेंच JB भिंगीक म्हाका मेळपाचें ना वा ताचे कडेन म्हज्या वतीन उलोवपाक हांवें दुसऱ्या कोणाक सांगिल्लें ना। ही कथीत केस डॉक्युमेंटरी पुराव्यांतल्यान उजवाडात आयिल्ली आनी ते डॉक्युमेंट एक तर चवकशी अधिकारी ना जाल्यार खण खात्या कडेन आसा। त्या खातीर ह्या केशीत कस्टोडियल इंटरोगेशनाची गरज ना। थर्ड डिग्रीचो वापर करतले म्हूण भंय दाखोवन नाका ते वदोवन घेवपाचो प्रकार जावचो न्हय म्हूण कस्टोडियल चवकशी मागची न्ही। हांव स्वता विरुद्ध साक्षीदार जावपाक शकना, मात SIT आपली कस्टडी घेवन तशें करपाक सोदता। हांवें त्या वेळार घेतिल्ले निर्णय चवकशी अधिकाऱ्या मुखार आसा आनी तातूंत म्हाका नवे वा पयलीं उलयल्ले तातूंत कांयच बदलय करपाचो ना। म्हजे कडल्यान कसलीच रिकवरी करपाची ना। ह्या पयलीं म्हाका केन्नाच कसल्याच केसीत कादय जाल्ली ना। चवकशी अधिकारी म्हाका कादयेत घालून म्हाका, म्हजे फामिलीक आनी म्हज्या राजकीय करियराक एब्रेस आनी प्रिजुडायस करपाक सोदता। SITन आपल्या जापेत तांचे कडेन सगळ्यो फायली आसा म्हणला। ताचे वेल्यान आपले कस्टडीन गरज ना हें सिद्ध जाता। हांव राजकारणी आसलो तरी पॉलिटिकली इन्फ्लुयन्स मनीस जायना, कारण काँग्रेस राज्यांत वा केंद्रांत सत्तेर नाशिल्ल्यान खंयच्याय साक्षीदाराक धमकावप वा खंयच्याय पुराव्या कडेन टॅम्परिंग करपाचो प्रश्नच येना। हांव चवकशेक सहकार्य करिना वा असमाधानकारक जापो दिता ही गजाल मान्य करपाक तयार ना। ह्या अर्जाचेर शुक्रारा 9 जूनाक आर्ग्युमेंट जावपाक शकता। प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार।